टुरिजमाचेर उलयता आसतना आमी सगळेच जाणा की गोंय हे टुरिजमा खातीर वळखलें वता आनी जगभर आमचें आज नामना आसा जाल्यार तें टुरिजमा खातीरूच आसा आनी तातूंत भितर सुदारणा खुबशीं आयल्यां खुबशीं येवपाची गरज आसा आनी त्या खातीर हांव सगळ्यान पयलीं मंत्र्याचें अभिनंदन करता आसतना आज मंत्री बरो डायनॅमीक आसा, काम करपाची उमेद आसा आनी रिजल्टूय दाखयता. पूण थोड्यो गोश्टी ज्यो आसा तातूंत भितर सुदारणा कशी करप नाल्यार हाजेर कशी पॉलिसी काडप हाजेर खूब हें आसा की आज जेन्ना आमी मंत्र्याचें उलयता तेन्ना आज खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्या. आज शॅक्सांचें उलयता आसतना शॅक पॉलिसी आज पयलींच जाली, म्हणजे आनी नाल्यार एन मोमेंटाचेर नाल्यार शॅक पॉलिसी आमी एकदम सिजन काबार जाता आसतना आमी काडपा वताले, पूण ह्या वर्सा शॅक पॉलिसी पयलींच आयली. ताच्या खातीर तांचें अभिनंदन. तशेंच टुरिजम सॅक्टरान खुबशे एवॉर्ड्सूच आमकां मेळ्ळे आनी जेन्ना मंत्री बरें काम करता तेन्ना डेफिनेटली आमकांय बी अपेक्षा वाडटा. आज गोंय म्हणटा तें दोन भागांनी आसा, एक नॉर्थ गोवा आनी एक सावथ गोवा. पूण सावथ गोवान आमी सगळ्यान एंडाक पडटा, आमची मुरगांव तालुका जी आसा ती सगळ्यान एंडाक पडटा. सो जेन्ना तुजे कडेन अपेक्षा वाडटा, म्हजी अपेक्षा मंत्र्या कडेन वाडटा की आमच्या मुरगांव तालुक्याचेरूय कांय अन्याय जावचो न्ही हाजी तुवें काळजी घेवची म्हणून. हाजे पयलीं वास्को सगळ्यान पयलीं पोर्ट एरिया वास्कोन, रेल्वे स्टेशन वास्को, एअरपोर्ट वास्को, पूण वास्को जाय तसो आमी डेवलप करूंक शकले ना. आज खंयचोय सपोज एक फॉरेन ट्युरिस्ट उदकांतसून हातूंतसून येता, दर्यांतसून येता जाल्यार तो पयलो आमच्या मुरगांव तालुक्यान येतालो आनी थंयच्यान तो सगळें पळयतालो. पूण इतलें आसून पसून आमी तें डेवलप करूंक शकले ना. ताजी कारणां वेगळीं वेगळीं आसा. मे बी MLAजांनी फॉलोअप करुना, मे बी तेन्नाची परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. पूण आज जेन्ना आज गोंयभर सगळो डेवलपमेंट जाता तेन्ना मुरगांव तालुकाच कित्याक फाटल्यान उरचो अशें आमकांय दिसता. म्हाका मंत्र्याक मुद्दम सांगन दिसता की आज ताजें जें काम आसा तें खंय तरी ताणें मुरगांव तालुका भितरूय इल्लें लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी ताज्या खातीर आज खुबश्यो गोश्टी आज मुरगांव तालुक्यान जाता. सगळ्यान पयलीं म्हणटा तें आज आमचो रेल्वे स्टेशन जें आसा तें आज अपग्रेड जावन इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन जालें. गोंयांत दोनूच इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन जाल्या, एक कुडचड्यार आनी म्हाका दिसता एक वास्को. आनी ताच्या खातीर ट्युरिस्ट ह्या हातूंत भरपूर मोठ्या प्रमाणान येतले. तशेंच क्रूज टर्मिनल आमची पयलीं आशिल्ली तातूंत खूब वाड जाल्या. आज ती वाड पळोवन आज खंय तरी इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल आज मुरगांव तालुक्यान येता आनी तो भितर येता आसतना तो भायर सरलो की ताका खंय तरी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन फर्स्ट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनसून भायर सरपाय न्ही. सो कॉन्स्टिट्युएन्सीनसूनच सपोज ताका कांय बरें दिसना जाल्यार म्हाका दिसता तोय निराश जाता. नाल्यार सगळें कॉन्सन्ट्रेशन तुमी पणजे मडगांव नाल्यार सदर्न बेल्टान केलें नाल्यार हेवटेन नॉर्थर्न बेल्टान केलें जाल्यार इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल हाडून तरी कितें फायदो आसता. सो म्हाका दिसता हाजेर मिनिस्ट्रान चडांत चड लक्ष दिवपा जाय. आनी मुरगांव तालुका भितर वास्कोन जेन्ना एंटर जाता तेन्ना थंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो वाडोवप नाल्यार ताच्या खातीर कितें करपाक जाय जाणे करून जे ट्युरिस्ट येतले तांकां एक वेगळें बरें प्रकारचें वातावरण थंय दिसतलें. आनी तें स्टार्टिंगूच फर्स्ट इम्प्रेशन म्हणटा स्पिकर सर तें लास्ट इम्प्रेशन. सो फर्स्ट इम्प्रेशनूच बरें पडपाक जाय आनी त्या खातीर मिनिस्ट्रान ताजेर चडांत चड लक्ष घालचें अशें म्हाका दिसता. जेन्ना एक क्रूज टर्मिनलानसून एक ट्युरिस्ट भायर सरता तेन्ना पयलो लागता ताका खारीवाडो बीच. आज तुमी खारीवाडो बीच पळयलो, एका काळाचो स्पिकर सर सगळ्यान बरो बीच म्हणटा तो खारीवाडा म्हणटाले. ताका मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आशिल्ले, सगळे गोंयचे लोक येवन थंय न्हाताले. पूण आज ताजी अवस्था खूब वायट आसा. आज सगळ्याक प्लास्टीक पडिल्लें आसा, तो बीच धाकटो धाकटो जायत वता आनी आमचें लक्षूच ना ताजेर. हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराच्या कानार घाल्लें की तुमी कितें तरी त्या हाजेर बीच क्लिनलिनेस ड्रायव्ह आमी घेतली म्हणून जायना. आमी बीच क्लिनलिनेस ड्रायव्ह करून एकदां फूल क्लियर करूंक शकता, पूण ताजें मेंटेनन्स परत जशें तुमी बायणा बीच करता नाल्यार आनी खंयचे बीच करता ते करपाची गरज आसा. सो मिनिस्ट्रान त्या बिचाचेर सगळ्यान ऑन प्रायोरिटी लक्ष दिवची अशी म्हाका गरज आसा. खारीवाडो कित्याक ताजेर आतां लोक रिल्स काडपाक लागल्या आनी रिल्स काडले ते इंटरनॅशनल वता आनी ते इंटरनॅशनल आमची इमेज गोंयची जी आसा बरें क्लीन बीच म्हणून ती आमची थंय स्पॉयल जाता. आनी त्या खातीर ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता खारीवाड्यार बिचार थंय हें करपाची गरज आसा. सेकंडली स्पिकर सर म्हाका मंत्र्याक याद करून दिसता संकल्प मागीर तो इश्यू घेतलो बायणा बिचाचो. संकल्प जेन्ना आमी मिनिस्टर जेन्ना वास्को आयिल्लो तेन्ना मिनिस्टरान सांगिल्लें की आपूण 2
बिचीज हे मॉडेल बीच म्हणून घेता, एक नॉर्थ गोवाक आनी एक सावथ गोवाक मॉडल शेक आनी बिचूय बी. आनी ताज्या खातीर तुमी जेन्ना आयिल्ले तेन्ना तुमी फर्स्ट इम्प्रेशन तुमचे बायणा बिचाचें कितें आशिल्लें की दीस बीच हॅज गॉटन पोटेन्शियल टू बिकम समथींग, म्हणजे बरो बीच जावंक शकता हो. आनी त्या खातीर तुमी आपल्या हातून तो मॉडेल बीच हातून पॉलिसीन तो घेतिल्लो. पूण आज ताजी खंय तरी अजून कांय जाग ना. तो बीच म्हाका म्हणजे म्हज्या बाउंड्रीक पडटा, संकल्प तो इश्यू घेतलोच ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. पूण हो बीच डेवलप करप म्हाका दिसता काळाची गरज आसा. तो आपल्या बरेन सगळे प्रयत्न करता, पूण ताका सपोर्टूय मंत्र्यान मेळ्ळो जाल्यार एक बरें जावंक शकता. आज खुबश्यो गोश्टी वास्को आसा. स्पिकर सर, तुमकां खबर नाशिल्लें गोंयांतलो सगळ्यान फर्स्ट कॅझिनो म्हणटा तो वास्को आशिल्लो आनी ती बिल्डींग अजून तशीच आसा. सो तातो टुरिजमा भितर ताजो आस्पाव घालचो. आज ती जरी प्रायवेट पार्टी कडेन आसा, तांचे कडेन कितें उलोवन सपोज मिनिस्टर कॅन गेट इट ऑन बोर्ड, म्हाका दिसता थंय आमकां खूब बरें पडूंक शकता. आज खुबश्यो कॅझिनो म्युजियम ना कितें तरी करपा जाता न्ही. तो बरो एक तुका टुरिजमा खातीर समज ना म्हज्या तोंडान घालना. हांव जेन्ना सांगता ना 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 स्पिकर सर, आनी एक सगळ्यात म्हत्वाची म्हणटा ती वास्कोचें आमचें ट्युरिस्ट हॉस्टेल. आज ट्युरिस्ट हॉस्टेल एका प्रायम आमच्या जाग्यान आसा आनी प्रायम जाग्यान आसतना ताजी अवस्था खूब वायट आसा. थंय येदो सुंदर हॉल आशिल्लो आनी सगळे मुरगांवचे लोक तो हॉल यूज करताले. आज तो हॉल बंद आसा. रेवेन्यू लॉस कोणाक जाता? गव्हर्मेंटाकूच जाता, टुरिजम डिपार्टमेंटाकूच जाता. आज हॉलाची इतली गरज आसा की एक हॉल ना जाल्यार आज लोक खंय तरी पयस वचपाक लागल्या. 40,000, 50,000, 60,000, 80,000 इतले रेवेन्यू म्हाका दिसता पर डे लॉस जाता आमचो. आनी त्या खातीर मिनिस्ट्रान ताजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा. म्हाका दिसता फाटीं तुमी एक टेंडर फ्लोट करपाचो केल्लो, तोय खंय पावलो अजून कांय कळना. ऑन PPP मॉडल ऑर कितेंय तुमी सुटेबल आसा तशेंच कितें तरी एक करचें. ते वास्कोन प्रायम प्रॉपर्टी तुमची आसा आनी तो खंडर जावपाचो पावला. आज टुरिस्टान कोणी रूम घेवपा वता ताजी अवस्था इतली वायट आसा, कपचे पडटा, लिकेजीस जाता. सो बॅड. म्हणजे आमचे वास्कोन तरी एटलिस्ट टुरिजमाक मातशें नेगेटीव वचचें न्ही. त्या खातीर ताजेर मंत्र्यान लक्ष घालचें. स्पिकर सर, आज हांव अभिनंदन करता मंत्र्याचें. टुरिजम सॅक्टर म्हणटा तो एक आमचे कल्चरल एक्टिविटीजांक प्रमोट करपाचो एक साधन आसा. आनी ऑनरेबल मिनिस्ट्रान म्हणजे आमचे शिगमो जावं, कार्निवल जावं, हाका पसून आज पयशे वाडोवन दिल्ले आसा. म्हणजे सगळ्यान पयलीं 11 लाख दिताले, आतां 15 लाख तुमी दिता. पूण 15 लाख पसून आमकां कमी पडटा. म्हाका दिसता शिगम्यांक नाल्यार कार्निवलाक इतले सुंदर सुंदर फ्लोट्स आसता. शिगम्यांक तर आमी अशें दिसता की सगळे देवूच सकयल आयल्या काय म्हणून. इतले सुंदर देखावे आज आमचे सगळे गोंयकार भाव तयार करतात आनी हाडटात. तशेंच कार्निवलाक बरे बरे फ्लोट्स करून हाडटा. पूण ते 15 लाख रुपया म्हाका दिसता खूब कमी आसा. सो ते खंय तरी वाडोवचे अशें म्हाका मंत्र्याक सांगन दिसता. जाणे करून जो मेहनत करून करता, आज फर्स्ट प्रायज कितें 50 काय 60,000 रुपया आसता, पूण एक फ्लोट करपाक ताका 1 लाख आसा आनी तो एक फ्लोट करपाक ताका 10 लाख रुपया लागता. सो जेन्ना ताका खंय तरी हें आपलें हें मुआवजा असो मेळना जाल्यार तोय डिस्करेज जाता. पयल्याच फावटी खंय तरी शिव जयंती आमी सेलेब्रेट करपाचें मंत्र्यान एक हें हाडलें आनी छत्रपती शिवाजी महाराज हाका आमी सगळेच आमचो आराध्य दैवत अशें मानता. सगळे देशभरानूच न्ही, जगभरान तांकां आराध्य दैवत मानता. आनी पयल्या फावटी ऑनरेबल मिनिस्ट्रान 5 लाख रुपयाची तरतूद करून सगळ्या मुन्सिपालिटींक तो दिलो. म्हाका दिसता पंचायतूक दिला जाल्यार हांव पूण मुन्सिपालिटींक दिलो. तें बंद करचें न्ही. आज ताज्या खातीर खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी जावपाक लागल्या. तेन्ना तो जो तुमचो देणगी आसा ती धाकटी जरी आसली वाडोवन दिल्या जाल्यार मिनिस्टराचें चड बरें. पूण ती देणगी परत बंद करची न्ही आनी ती शिव जयंती सेलेब्रेशन्स ही चालूच उरची. हाज्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन हें करता. 2 मिनटां स्पिकर सर. फूड फेस्टिवल हो सदांच पणजे नाल्यार मडगांवच जाता. आमचे वास्को सरकारान विसरचें न्ही. वास्कोय आसा, आमचे मुरगांव तालुका आसा आनी एकदां केन्ना तरी एक धाकट्या प्रमाणार तरी एक फूड फेस्टिवल खंय तरी आमचे मुरगांव तालुकाचे लोकूय बी गोंयानूच आसा. करूंकूच ना, मडगांव करूंकूच ना खंय. आतां पयलीं मुरगांव करनी मागीर मडगांव करूया. सो मंत्र्यान सगळो स्ट्रेस ह्या भागान दिना आसतना तोय डेवलप जावं न्ही.
कोलव्या गेल्लो न्ही तोय आमचोय मुरगांव तालुकाय डेव्हलप जावन न्ही आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांकूय फूड फेस्टिवलाचो आस्वाद घेवपाक मेळची आनी तुमी कितें करतले हाजें म्हाका हें आसा शॅक्साचेर एकूच उलयता आसतना ज्यो बोटी आज पॅसेंजरांक घेवन सहलीक येता नाजाल्यार आयलँड पळोवपाक येता ते आपलेंच जेवण घेवन येता मागीर आमचे शॅक्स ते भाव थंय आसा पळय शॅक्स घालून बसल्या पळय तांकां धंदो नासता सो तांकां धंदो मेळूंकूच जाय सो अशे तरेन कितें तरी पॉलिसीन तरतूद करची की आमच्या शॅकवाल्यांक जे घालून बसल्या धंदो इतले लाखांनी रुपया इन्वॅस्टमेंट करून बसल्या तांकांय खंय तरी ह्या टुरिजमाचो फायदो जावचो आनी स्पिकर सर लास्ट आय टीचेर उलयता आसतना आज इंटरनेट केबल स्पिकर सर आज आमी इट इज अ बिग मॅनर्स म्हणजे इंटरनेट केबल्सांचेर आज आमी कितें तरी एक पॉलिसी काडना नाजाल्यार निर्णय घेना जाल्यार सिट्युएशन आज खंयच्या खंय वतले आज ते केबल ऑपरेटर्स जे आसा दे आर नॉट बॉदर्ड ते खंयच्याच ऑथॉरिटीक कॅर करना ते कोणाकूच कॅर करना जाय थंयच्यान इलेक्ट्रीक पोलार मारतात माडार मारता कोणाच्या घरार मारता कसलेंच परमिशन घेना सगळे खंयचेच रेवेन्यू कोणाक खंयच्या ऑथॉरिटीक मेळना आनी अशें करून ते एकदम एक तर सगळो परिसरूच घाण करता तातूंत भितर जे अनयूज नाल्यार जे पिड्ड्यार जाल्ले केबल्स आसा ते काडयना ते केन्ना केन्ना हँग जावन सकयल पडटात रस्त्यार पडटा हांवें हावजाक म्हाका दिसता कांय ना म्हणल्यार 10 फावटी तरी ते फोटोज हाडून दाखयल्या आमी 100% ते केबल्स पळयल्यार आमकां अशें दिसता की एक ट्रॅजेडी आमी एक जावपाक आमी रावल्या आज कितलेशेच एक्सिडेंट जाल्ले आसा ताज्या खातीर पूण अजून पर्यंत कॅज्युअलिटी म्हणटा ती जावना एकूच टायम एक वास्को एक माड झाड पडून एकट्या हाका वायर घुसपून तें हें जालें पूण स्पिकर जर हाजेर पॉलिसी काडप म्हाका दिसता सरकाराची प्रायोरिटी आसपाक जाय कित्याक ह्यो केबल्स तांकां दे आर नॉट बॉदर्ड आनी जेन्ना केबल ऑपरेटरूच बॉदर्ड ना जाल्यार आमी आमचो सरकार ओगी कितें आसा तेंय कळना तांकां कितें तरी फायनींग घालपाक जाय नाजाल्यार कितें तरी एक पॉलिसी काडून आमचे जे मोटरिस्ट आसा नाजाल्यार स्कुटरीज तेवटेंतल्यान वता आनी ज्या केबला खातीर तांकां त्रास जाता त्यो केबल्स एक सिस्टमॅटीक एक तर डक सिस्टम नाल्यार एक वयल्यान एक कितें तरी एक मोठो पायप घालून सगळ्यो एका भितर घालपाचें कितें तरी एक प्राधान्य हाणें करचें इतलें सांगता आनी मंत्र्या कडेन मागता की जसो तूं नॉर्थ आनी सावथ दोनूय कडेन वेवस्थीत लक्ष दिता आमी एका सायडीन पडटा सो आमचेरूय लक्ष तितलेंच आसचें नाल्यार थोडें कमी पसून आसलें पूण आसचें इतलें हांव मंत्र्या कडेन मागतां